साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यूज येत असतात। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। एक ग्रूप आसा, त्या ग्रुपांनी सांगले की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो। वेगवेगळ्या मतदारसंघांत प्रचार सुरू आसा। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज दिसभरांत कितें खंयच्यो घडामोडी घडल्यात ताचो आमी एक सच्च्या भशेन धांवतो नियाळ घेवया। सगळ्यांत पयलीं आमी या आमचो डेस्क इन्चार्ज सुशांत गावस हाजे कडेन। नेत्रावळी अभयारण्यांतल्या साळजिनी वाठारांत जे काल कदंबाचे 16 कर्मचारी कासाक गेल्ले आनी तांकां उपरांत अटक जाल्ली आनी उपरांत तांकां कोर्टांत हजर केल्ले आनी आयज पळयता जाल्यार तांची जामिनाचेर सुटका जाली आनी ते सेवेतय रुजू जाले। हे नेमकें प्रकरण कितें हाचो सविस्तर रिपोर्ट पळोवपाक विसरूं नाकात 7च्या बुलेटिनांत। सुशांतान सांगिल्ली बातमी सविस्तर 7च्या बुलेटिनांक पळयात। आतां वचुया आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या। आयज मार्ना शिवोले हांगा उदकाची पायपलायन फुटलेली आसा आनी तळाव्यांनी भौशीक जे कर्मचारी PWचे कर्मचारी तेजे तिडे उक्तायले आसा। तांचें अशें म्हणणें आसा की हांगा आमकां पिवपाक या कितें न्हांवपाक बी आमकां उदक मेळना आनी हें जे उदकाची पायपलायन फुटल्या आनी ती दुरुस्ती करना अशें ते म्हणटा। सो तेंच्यांनी मागणी केला की हेजी उदकाची पायपलायन फुटल्या ती बेगोबेग दुरुस्त करून दिवची। आनी दुसरी तशी हेज्यात एक रिलेटेड जी बातमी आमची बेतोडा दत्तगड काजरवाडा ह्या वाठारांतले फाटले 8 दीस जाले हांगा उदकाचो व्हडलो प्रॉब्लम जाला। हांगा उदकूच येना, तेंच्या नळाक नळ आसा म्हणटा पण ते नळाक उदक ना म्हणटा। सो ते आयज PWD कार्यालयाचे तेंच्यांनी आयज घेराव घातला आनी तेंच्यांनी तांकां मेमोरंडमूय दिलेले आसा आनी तशेंच तेंच्यांनी सांगलां की आमकां आयज सांज मेरेन समज उदकाची पुरवण जावंक ना जाल्यार तेंच्यांनी सांगलां की घागर मोर्चाक व्हरतले म्हणून। ही आनी तिसरी जी बातमी आसा एक मस्काच्यो सांग्याची जी स्पेशल बातमी आहा ती तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनांत पळयात। उदक हे मनशाच्या जिणेंत खूब म्हत्वाचें। आतां मार्ना शिवोले उदकाची पायपलायन फुटिल्ल्यान थळाव्यांची अशी कागाळ आसा की तांकां पिवपाक लेगीत उदक मेळना। उदकाची नाशाडी जाल्ली आसा, देखून ते बेगोबेग दुरुस्त करचे अशी तांची मागणी आसा। फुडें आमी वचुया आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या कडेन। बार्देस तालुक्यांतल्या रेवडा ह्या गांवांत एका तरणाट्याचेर आयज काल चोरी हल्लो जालो। ह्या हल्ल्यान एलिस्टर ह्या तरणाट्याक बरोच मार लागला। एलिस्टराचे हल्लो करपी हेडन फर्नांडिसाक कोलवार पुलिशेन अटक केला। दुसरी बातमी म्हटल्यार पावस लागीं पाविल्ल्यान उदका स्त्रोत खात्यान पणजेंतल्या सांतिनेज वाठारांतलो क्रीक नितळ करपाक घेतला। हो क्रीक नितळ करतना कांय आडमेळी निर्माण जाल्या। हाची सविस्तर बातमी तुमकां 7च्या बुलेटिनांत पळोवंक मेळटली। रेवड्या वाठारांत सुरी हल्लो प्रकरण घडला। आदले दुस्मानकायेंतल्यान हो हल्लो जाल्ल्याचें कळटा। ताका बरोच मारला आनी ताका लागून ताका आतां GMCत उपचारा खातीर दाखल केल्लो आसा। फुडें आमी या आमचे न्यूज अँकर दिप्ती कडेन। समिधा, गोंयांत फुडले 2 दीस म्हळ्यार 14 आनी 15 तारखेक वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय जी आसा ती हवामान खात्यान उक्तायल्ली आसा आनी तांच्या मता प्रमाण वाऱ्याचो वेग 30 ते 40 किलोमिटर इतलो आसतलो। तशेंच नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी तांणी दिल्ली आसा। आनीक एक अपडेट आसा ती म्हणजे 12वीची जी सप्लिमेंटरी एग्जाम जी आसा ती 16 मेक जावपाची आशिल्ली ती आतां 27 मेक जावपाची आसा। कारण बाकीच्यो ज्यो एग्जाम्स आसा जशे JEE बीट सेट ह्यो सगळ्यो एग्जाम्स एकाच बरोबर क्लॅश जावच्यो न्हय म्हणून ही एग्जाम जी आसा ती 27 मेच्यान सुरू जातली अशें एड्युकेशन डिपार्टमेंटान कळीत केल्लें आसा। आतां ज्यो बातम्यो तुमकां आमच्या सब एडिटर्सांनी सांगल्यो त्यो विस्तारान तुमी आमच्या 7 वरांचेर म्हणजे गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांक पळयात। तशेंच 8:30 वरांचेर आमचे टॉप 25 लायव्ह पळोवपाक तुमी विसरूं नाकात आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। कॅमेरामॅन हर्ष। साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यूज येत असतात। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। एक ग्रूप आसा, त्या ग्रुपांनी सांगले की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो। वेगवेगळ्या मतदारसंघांत प्रचार सुरू आसा। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही।
तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न